आनी फाय सकाळीं वचचें म्हणून म्हाका फिक्स जालें. त्या वेळी स्वामी म्हणाले हांगा तुका बैंदूर भटकळ जायना पण बैंदूर गुड्ड्यार वचून थंय घमटे गार्डन आसा चिके थंय वचून पळोवं जाय. थंयच्यान समुद्र दिसता आनी थंयच्यान घमटे एक प्रेक्षणीय स्थळ आसा थंय वचून हांवें म्हणून सांगलें स्वाम्यानीची ड्रायव करना तावळ वचून 98 थंय वचूले. आतां थंय स्वाम्या सांगातीची जाल्यार भितरची एक स्टेप मागची रावपाची राबून हांव समकत आशिल्लो. स्वाम्यांक सांगता म्हणून स्वाम्यान म्हळें तें पळय तो समुद्र सूर्य ते कशी सिल्वर आयन उद्दाक कशी चमकता मिरमिरता आसा पळय तें समज तो समुद्र आनी तें उद्दाक आनी तें सूर्य किरण तें म्हणटा तें सांगता आसतना हांवें स्वामीजी हांव एक तुमकां मस्त रिहर्स करून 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 तें सांगूंक मुखार जालेलो हांव. स्वामीजी हांव एक सांगता तुमकां मठांत म्हाका सानपण दवरून सगळें शिकयलें. गणपती अथर्व शीर्ष धोरण रुद्र मागीर अष्टाविधान मंत्रपुष्पांजली हें तें पुरो मागीर बापसूनच म्हाका बसकारून भगवद्गीता शिकयतालो. जाल्यार हें एक 50 years ऑफ ब्लिसांचो स्वामी आनंदाश्रमांनीची हांगा स्वंत हस्ताक्षरांनी बरयलेलें एक गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हूण आसा तें म्हाका कोणेंय शिकय न्ही कोणेंय सांग न्ही जाल्यार हांव तें पळयलें. तें पळयना पण म्हाका तें शिक्का म्हणून दिसलें. हांव तशीच बायपाठ केलें. थंय तुमकां म्हणून दाखोवया म्हणून आमी पळयलें जाल्यार आय डिडंट गो इन टू इट बिकॉज आय थॉट वार्तिककार मन्यान अस्मद्गुरून संततमानतोस्मी म्हूण आशिल्लें म्हणून हांव तें श्लोक म्हणून दाखयलो आनी तें गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हणून दाखयलो. तितल्यान तूं वत आसा समुद्र अशी मिरमिरता सडनली पावस पडल्यार स्वामी भिजले हांवें भिजलो. त्या उद्दाक वयर पळयलां मोडच ना. अरे हें खंय जावन पडलें थंय समुद्रांत खंय इतलो थंड आशिल्लो उद्दाक म्हाका कुडकुड आयलो हांगाक अशें हांगाक कडकड कडकड येना पळय स्वाम्यान अशी तांगेल्या आंगार आशिल्ली शाल अशी काडून मल आंगार घालून तूं कडकडतास हें घ्या स्वाम्यान दिसो शाल घालो. म्हळें कसलो भाग्य स्वाम्यान म्हाका हांवें तावळ खंय तो एवॉर्ड ना केलें ना कांय ना तोच एवॉर्ड तांणी म्हाका तुमकां आंगार घालो. हांव सांगल्यार तुमी नंबुना ती जाल्यार हें इतलो कशें सांगचें लोकां मदीं विदूर सगळी रात्री न्हीद पडली म्हाका अशी सांगून सूर करकी तशी सूर करकी कशी वटारे तुमकां सगळ्यांक तुमची दूर दवरल्या. स्वाम्यान अशी पावस पाडून मजेर ती अमृत वृश्टी केली मगर माथ्यारी कशी ताणें म्हाका शाल पांघरून तो तावळ कसलें नासतील तावळ सुद्दां मागता न्ही तो प्रचंड एक अनुभव दिवन म्हणजे म्हाका तो शाल घालून म्हाका सन्मान केलो म्हणून सांगूक हांव परत एक पदा आमगेल्या गुरू परंपराक आमगेल्या गुरूंक स्वामींक तांच्या चरणांक वंदन करून तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. नमस्कार.